तुमचं नाव कितें? नाव बंदिनी बांदास नायक. ओके. आणि ह्या गांवचें नाव कितें तुमच्या? गांवचें नाव दुलबानगर, मिराबाग, सानवडे गोवा. हेजे तुमकां टँकरीन उदक येता सुमारे कितलें येता आठवड्याक भितर? आमकां तो आठवड्याक म्हणल्यार आठवड्याक 2 फावट येता आनी 5-5 बॅरल दिता उदक. हें उदक पावता तुमकां दिता तें? आमकां पावना ते एक दीस म्हणल्यार उदक सोंपता. ओके. आनी निवळ आसता उदक? उदक म्हणल्यार केन्ना केन्ना बुरशी तांबडे आसता, केन्ना केन्ना मातशें निवळ आसता. आतां आमी पळयता की प्रत्येक गांवांनी गांवांनी उदक पाविल्लें आसा आनी टँकरीचो उदक घालताले त्यो टँकर मुक्त जाल्ले आसा खुबशे गांव. तुमकां दिसना तुमचोय गांव हो टँकर मुक्त जावचो कसो? दिसता आमकांय बी बरें अशें नळाचें उदक येवचें. कितें झाडां बिडां आतां मरता आमगेलीं, हें करपाक पावना उदक. सरकाराक कितें सांगपाक सोदता तुमी? सरकाराक आतां ती आमकां ते टँकर येता ती मातशी मुक्त करपाची आनी पायपलायन हें करपाची, पायपलायनीचें उदक आमकां दिवपाचें अशें हें करता, मागता तेंचे कडेन. आई तुमचें नाव कितें? सुलक्षा हो लक्ष्मण नायक. जो गांव आसा ह्या गांवाचें नाव कितें तुमच्या? दुलबानगर. आनी हेजें आतां तुमकां टँकरीन उदक येता सुमारे कितलीं वर्सां जालीं अशें हें उदक तुमी टँकरीन खाता? जालें 12-13 काय केन्ना हाडलें दिसता म्हाका. आमकां बाबा उदक पावना. एक थंय 2 मेळटात मागीर ते घालना वयता. पयर आनी घालना आमी गेले पयर शुक्रारा येयल्ले केन्ना 5:30 आमी उठून भायर जाल्यार गेट काड्यार ते गेले काबार करून उदक. आमी वाट पळयता आजून पळय उदक ना. आनी आतां पळयता आमी की गांवांनी उदक पाविल्लें आसा, पायपलायन पाविल्लें आसा, टँकर मुक्त खुबशे गांव जाल्ले आसा. हय तुमकां दिसना तुमचो गांव टँकर मुक्त जावन पायपलायन जावचो अशें दिसता न्हू. पंचायत बाबान आमकां मातसो आदार करून उदकाचो आदार केल्यार बरो. इतलें मागता आनी कांय ना. 30-35 वर्सां जालीं हांगा रावूंक लागल्यार उदकाचें सावडच्यान उदक हाडून खालें आमी हांगा. सो सरकाराक कितें सांगपाक सोदता तुमी? आतां सरकारान दिवचें बाबा आमकां उदक हाडून. पायपलायन जावपाक जाय अशें मागता? हय इतलें आनी कांय ना. भाई तुमचें नाव कितें? माझे नाव जावेद. ह्या गांवचें नाव कितें तुमचो जो गांव आसा? ओके. आनी ही जी बॅरलां आमकां तुमच्या फाटल्यान दिसता आनी तुमकां टँकरीन उदक घातलें वयता सुमारे कितलीं वर्सां जालीं तुमकां हें उदक टँकरीन घालता? आता पहिली मायन चालू असताना ते मायनीचे टँकर येताली आमकां आणि आता हाली गव्हर्मेंटात चालू झाली पण आता हिचा उदक सामकें अडत आसा. उदका प्रॉब्लेम लागला ताका लागून आमकां एक नळाचो एक टीप दिवचें. खुबशे गांव टँकर मुक्त जाल्ले आसा. तुमचोय बीन हो गांव जो आसा हो टँकर मुक्त जावपाक जाय म्हणून तुमी गव्हर्मेंटाक कितें सांगपाक सोदता? गव्हर्मेंटाक आमी इतलें सांगता की आमकां बी जशें आमगे मळार येयला तशें आमकां बीन एक उदकाचो नळ दिवचे आनी आमकां आनी कांय नाका. आई तुमचें नाव कितें? निला नायर. आई तुमी सुमारे हांगसर रावता खंय हांगा कश्टी गांवांत कितलीं वर्सां जालीं तुमकां हांगा रावपाक लागल्या? आम्ही आज सांगता 80 वर्सां पद जातली. 80 जावपा ना 60-70 आणि 5 जातली. उदकाचो जो विशय आसा तुमचो अजुनूय तुमकां टँकरीन उदक घातलें वयता. ह्या टँकरीचें उदक जें आसा हें कितले फावटी येता आठवड्यान? आठवड्यात 3 फावटी. आत्ता न्हू ती गव्हर्मेंटान न्हू आत्ता चालू केला संजय. मागीर संजयान मातशी आमगे चेडू बरें ना म्हणून चालू केलें तेणी संजयान. आणि आता ते आमकां ते उदक पावना. त्यांनी हे वाठाराक सगळे घालची पडटा न्हू. हे वाठार कितले आसा ते सगळे घराक घालची पडटा. एक टँकर हाडले हे सगळे आसा न्हू घर आमीच ना न्हू वाटून घालता. उदक येयलें आमकां पुरो इतले पायपलायन कितें तर घालून दिवपाची आमकां कळ्ळें. इतलेच लागतात तुमच्या कडेन. तुजें नाव कितें? रोहित रवी गावकार. ह्या गांवचें नाव कितें तुमच्या? कस्टमर. ओके. आनी हेज्यात तुमकां टँकरीन जें उदक घातलें वयता हें आठवड्याक कितले फावटी उदक येता तुमकां? 2 फावटी. आनी उदक कशें आसता? निवळ आसता की खदूळ आसता? निवळ ना आमकां. आनी हें आतां सुमारे कितलीं वर्सां जालीं अशें टँकरीनच तुमकां उदक येता? आमी धाकटे आसले तेन्नाच्यान आमच्या पयलींच्यान. ओके. आतां तुमी सरकाराक कितें सांगपाक सोदता? आमकां गव्हर्मेंटाक उदक जाय म्हणून बरें निवळ. पायपलायन हांगा तुमच्या गांवांत येवची आनी तुमकां उदक मेळचें अशें सांगपाक सोदता तुमी? हय हय. नमस्कार. आयज एक इम्पॉर्टंट विशय आमी घेवन येयल्ले आसा आनी तो म्हणजे सावड्ड्या पंचायतीच्या मिराबाग वाठारांत एक गांव असो आसा की दुलबानगर आनी एक दुसरो कश्टीमळ
हेंची घरां जीं आसा तांकां सुमारे 50 वर्सां 60 वर्सां 70 वर्सां 80 वर्सांची सुद्दां तेंची घरां आसा आनी तांकां आज मेरेन उदकाची जी सोय आसा ही टँकरीन केल्ली वयता. तांकां विकाक 2 फावटी टँकर येता आनी 2 फावटी जेन्ना टँकर येता तेन्ना तेंचे जी बॅरलांनी उदक भरता त्या बॅरलांनी उदक जें आसा तेंचे उदकाक शेळो येता आनी तशेंच उदक तांकां यूज करपाक पडटा. गेली कितलींशींच वर्सां तेंची मागणी आसली की सरकारा कडेन की तांकां खंयच्यान ना खंयच्यान तरी पायपलायन हाडून तांकां उदकाची वेवस्था करची, पूण आज मेरेन जाल्लें ना. सो तेंच्यांनी सरकारा कडेन मागलां की कशा परिस्थितीन एक पायपलायन थंय पावोवन तांकां उदक नळाचें उदक येवपाक जाय अशें त्या लोकांचें म्हणणें आसा. सो पळयत रावात, आमी अशेच विशय जे आसा खंयच्याय गांवचे जर अशे विशय आसा तेंचे आमी हायलायट करपाचो प्रयत्न करतले. खास करून दुलबानगर आनी कश्टीमळ हेंचो विशय सुटावो जावपाक जाय, तांकां नळ मेळपाक जाय, तांकां उदक मेळपाक जाय आनी जे कितें तेंचे विशय आसतले ते सरकारान तेंचे सुटावे करपाची गरज आसा. सो पळयत रावा आवाज तुमचो आमचो नंदेश सावंत देसाय सावड्डे.